आम्ही सध्या असा आझाद मैदानाच्या बाहेर आणि आझाद मैदानाचे पळू शकता जे आता पुलीस जे हॅवी पुलीस जे डिप्लॉय केला हे तुमकां दिश्टी पडू शकता। हे जे डिप्लॉय केला कारण 2-3 दिसां पयलीं मिराबाग हांगासर जे प्रोटेस्ट करपी प्रोटेस्टर जे बसलेले तेंच्यांनी शिटकावणी दिल्ली की आमी आझाद मैदानाचेर येतले आनी आमी आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट करतले म्हणून। जेन्ना मागीर हे सगळे पळयत जाल्यार आज सोमार ते येवपाचे आसले सकाळी 9:30 सुमार, बट आतां पळयत जाल्यार हांगासर काल राती 11:30 सुमार एक जे कलेक्टर कडल्यान एक नोटीस येता सेक्शन 163 हांगासर लागू जालेले आसा आनी तो म्हणजे हांगासर जमावबंदी आसा ती बंद करपाचे म्हणजे जमावबंदी जावपाक जायना म्हणून इतले हे केलेले आसा ते सेक्शनान म्हटलेले आसा। जर जमाव जाले जाल्यार आमी तांकां हे करतले। पळयत जाल्यार सेक्शन 163 हो इम्पोज जालेलो आसा हांगासर आनी आमच्या फाटल्यान जे तुमी पळोवंक शकता चारूय गेटी जे आझाद मैदानाचे आसा ते बंद केलेले आसा आनी सद्या लोक हांगासर हे केलेले आसात। जेन्ना आमकां सुत्रा कडल्यान कळटा की हांगासर जे प्रोटेस्ट करपी आसा ते येवपाचे आहा काय ना तेय आमकां अजुनी सुत्रा कडल्यान कळटा की खंय ना खंय तेंच्यांनी येवपाचे आहा या येवपाचे ना हेचेर प्रश्न चालू आसा। जर आमी उलयले जाल्यार हे चारूय गेटी आझाद मैदानाचे बंद करूं शकता काय ना होय प्रश्न आसा, कित्याक आझाद मैदान हो एकूच असो जो मैदान आसा थंय बसून प्रोटेस्ट करूं शकता, कारण हो एकूच म्हणजे तो नोटिफाय जागो आसा थिंगा तुमी प्रोटेस्ट केन्नाय करूं शकता। एक सामान्य मनीस आपले कितें मागणी आसा ते मागून तो हांगा बसूं शकता। बट हे टायमार आमी पळयत जाल्यार चारूय गेटी तेंच्यांनी ब्लॉक केलेले आसा आडयलेले आसा आनी तेचे उपरांत पुलिसूय दवरलेले आसा। 101 पुलीस हांगासर डिप्लॉय केलेले आसा आनी हॅवी पुलीस डिप्लॉयमेंट जालेले आसा। सो हेजेर आनी आमी अपडेट घेवन येतले अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7।